लॉर्ड. आनी ह्या वेळार म्हज्या भाव भयणांनो, एक इम्पॉर्टंट सब्जेक्ट हांव तुमचे लागीं उलयतां. आनी आमी पळयता म्हज्या भाव म्हणटा आयच्या दिसाक साबार जाण लोक क्लेम करता आपणे बिलिवर म्हणून, आपणे जेजूक मानून जेयला म्हणून, म्हजें लायफ बदल्ला म्हणून, अशें ते साबार क्लेम करता म्हज्या भाव भयणांनो. आनी जेजून आमकां वॉर्निंग दिलेलें आसा, एंड टायमार साबार जाण क्लेम करतले आमी जेजूचे म्हणून, ओ जेजू म्हणून. मेनी फॉल्स प्रॉफिट वील कम, ओ फॉल्स टीचर वील गोइंग टू कम अँड डिसीव मेनी म्हणलेलें आसा. साबार जाणांक लोक फटयतलो म्हणलेलें आसा. आनी आमी पळयता साबार जाण आयज क्लेम करता हांवें जेजूक मानून जेयला, हांव बॉर्न अगेन जाला, पूण तेजी थियोलॉजी म्हजे भाव म्हणटो आनी तेजें टिचींग पळोवंक जाल्यार म्हजे भाव म्हणटो इज कंप्लिटली एगेन्स्ट द वर्ड ऑफ गॉड. आयच्या दिसाक म्हाका टावनान साबार गोंयकार मेवलेले म्हजे भाव म्हणटो जे प्रीच करपाक येयलेले आसले स्विंडन सिटयान, आनी तेची थियोलॉजी अशी जावन आसा म्हजे भाव म्हणटो. तूं साल्वेशन लूज जावपाक म्हूण ते सांगता, यू कॅन लूज अ साल्वेशन. तेन्ना ते कोणा क्वेश्चन विचारलें, जेजू ह्या संवसारान टेम्पररी साल्वेशन जेवन येयला ओ इटर्नल साल्वेशन जेवन येयला. आनी जरी तो इटर्नल साल्वेशन जेवन येयला जाल्यार आनी तूं लूज जाता जाल्यार जेजू लोकांक फटयता जालें, कित्याक तेणें सांगलां पूण इटर्नल साल्वेशन जेवन येयलेलो आसा. आनी जर तर हांव लूज जाता जाल्यार जेजू लोकांक फटयता, कित्याक जेजून खूब सांगलेलें आसा, आय गीव देम इटर्नल लायफ. हांव इटर्नल साल्वेशन इटर्नल लायफ ताका दिवंक येयलेलो आसा. आनी जर तर तें साल्वेशन लूज जाता जाल्यार म्हज्या भाव बंधू ताका साल्वेशन म्हणना, ताका एक दीस आनी 2 दीस आनी 3 दीस ताका साल्वेशन म्हणना. साल्वेशन इज फॉर एवर जावन आसा, एवर अँड एवर. आनी जर तर हांव लूज जाता जाल्यार साल्वेशन कसलीं हांवें पातकां करूंक जाय. फोटी मारल्यार जाता तितून लूज जायना, जास्ती मारल्यार जाता, कोणाक चीट केल्यार जाता तितून लूज जायना. आनी म्हजे भाव म्हणटो असली देंवचाराची शिकवणी जेवण सबाल लोक येयलेले आसा आनी देवाचें उतर ते आत्ते आहा ते पत्ते करता. आनी हांवें ताका एक स्क्रिप्चर दाखयलो म्हज्या भाव म्हणटो, जो बूक ऑफ हिब्रू सांगता चॅप्टर 5:9. आनी थिंगा बरयलेलें आसा, तो रायटर सांगता जेजू जेन्ना येयला तेन्ना इटर्नल साल्वेशन जेवन येयलो आसा. लिसन कितें म्हणलेलें आसा तें साल्वेशनाचें इटर्नल. अँड बीन मेड हाय प्रिस्ट, ओके, बूक ऑफ हिब्रू चॅप्टर 5:9. And being made perfect, he became the author of eternal salvation to all them that obey him. Eternal salvation, not a temporarily. And ताका लागून जूड सांगता, you are preserved in Christ. That's mean तुमी उजार केले आसा. प्रिजर्व केन्ना आमी पळयता सुगूर करून दवरता, ताका कुसोंक दिना. तेच पर्यंत देवान आमकां सुगूर करून दवरलेलो आसा. देवान आमकां प्रिजर्व करून दवरलेलें आसा. आमची सरोन आमच्या कामांनी न्हय, आमी कितें केलां म्हूण न्हय. जर तर बायबल सांगता जेजू म्हजो एक पासून केंस पासून पडटा तो लूज जावचें ना म्हणलेलो आसा म्हज्या भाव भयणांनो. एक पासून जमनी वयलो केंस जेजू म्हणटा तो लूज जावचें ना जाल्यार म्हजो सोल कितलो तो सांबाळचो ना. आनी असली देंवचाराची शिकवणी. आनी ते कितें म्हणटा, तुवें मांस खावपाक जायना, दुकराचें आनी साबात पाडपाक जाय. आनी ते कोणें क्वेश्चन विचारलें, म्हाका एकूच स्क्रिप्चर दाखय नव्या कोरारान खंयचे कोणें क्रिस्तांक सांगलेलो आसा साबात पाड म्हणून. एकूच स्क्रिप्चर म्हज्या भाव म्हणटा. आनी ते कोण जावं ना, ओल्ड टेस्टमेंट सगळ्यांक दाखयता आदल्या कोरारान कितें सांगलेलें तें. आनी हेच असले मनीस म्हजे भाव म्हणटो येयलेले आसा आपणे बिलिवर म्हूण सांगोंक, लोकांक फटोवपाक आनी डिस्ट्रॉय करपाक. ते मांस खावपाक दुकर खायनाका म्हूण शिकयता लोकांक आदल्या टेस्टमेंटांतले. आनी त्या पासून ताणें कोण विचारलें, जरी तर तूं तें करता जाल्यार तुवें आजून पासून सर्कमसायज कित्याक करूं ना. आजून पासून तूं मेंढरो घेवन वर्साक 3 फावट तूं जेरुसलेम कित्याक वचना. तुजे तायस घेवन तूं जेरुसलेम कित्याक वचना. कित्याक तूं जेरुसलेमाक वचून हांव सगळीं हेसनां करना. टाबर्नेकल कित्याक तुजें ऑफरींग पातो केल्या म्हणटा मेंढरे व्हरोन कित्याक दिना. आनी असले लोक म्हज्या भाव म्हणटा कन्फ्यूज जालेले आसा ओल्ड टेस्टमेंटान आनी न्यू टेस्टमेंटान. आनी ते सांगता कितें सबात पळोवपाक जाय म्हणून. आनी हे मनीस म्हज्या भाव म्हणटा देवाक ओळखून नासलेले पूण ते क्लेम करता आपणे बिलिवर म्हणून. आनी तेच परी म्हजे भाव म्हणटा. आनी दुसरे फावट हांव सारकी डिटेल दितलो मनीस साल्वेशन लूज जाता ओ ना ताचे वयर, कित्याक जेजून सांगलेलें आसा म्हज्या हातींतली कोणूच काडून व्हरोंक शकना, कितेंच करूंक शकना. आनी जेजू सांगता ही म्हज्या बापाची खुशी, जे म्हाका बापान दिल्या ताका हांव एकल्याक पासून शेणोवचें ना. दीस द वील ऑफ माय फादर. आनी जर तर एकल्याक पासून शेणयलो जाल्यार जेजून पातक केलें जाता, कित्याक बापाची खुशी करप ना म्हणल्यार तें पातक जावन आसा.
आनी जेजू म्हणटा ही म्हज्या बापाची खुशी, जे म्हाका बापान दिल्या ताका हांव एकल्याक पासून शेणोवपाक ना. आनी जर तर एकल्याक पासून जेजून शेणयलो जाल्यार जेजून पातक केले आनी तो पातकी जावन आसा म्हज्या भाव बंधू. आनी असले मनीस म्हज्या भाव बंधू हांकां साल्वेशन खबर ना, ताका विचारलें साल्वेशन मिनींग कितें ताका खबर पासून ना म्हज्या भाव बंधू. आनी असले कोणाचे आयकून हे फोटी शिकोवन हे भायर सरलेले आसा सबार कॉल बिलिवर हे क्लेम करता म्हज्या भाव बंधू. आनी हांव मागता दर एका सो कॉल बिलिवरांक टेस्ट करा म्हज्या भाव बंधू, तांची टिचींग, ताची डॉक्ट्रीन, ताची एक्शन, कित्याक हे सगळे बिलिवर म्हणटा पळय ते बिलिवर नो म्हज्या भाव बंधू, दे आर डिसिवर जावन आसा इन द नेम ऑफ जीजस क्रायस्ट. आनी ते सबात पाडपाक जाय म्हूण क्रिस्तांक शिकयता. आमी पळयता बायबलाचेर एक पासून तुका नवे कोरानान कामण मेळचे ना तुवें सबात पाळपाक जाय म्हूण. कोलिशन चॅप्टर 2:16 बरयलेलें आहा, क्रायस्ट इज हांव सबात जावन आसा, क्रायस्ट जावन आसा होरें रेस्ट जावन आसा दर एका मनशाक. आनी जेजू हें होरें रेस्ट जावन आसा मनशाक दिवपाक येयला. जे आदल्या टेस्टमेंट कितें सांगलेलें तें शॅडो जावन आसा, न्यू टेस्टमेंट क्रायस्ट इज आवर रेस्ट. जेजू तुका आसा जाल्यार तुका आनी सबात नाका म्हज्या भाव बंधू, तुका खरो सबात तुज्या भितर येयलेलो आसा, खरो जेजू तुज्या भितर येयलेलो आसा. आनी तुजे पॉल सांगता एकलो दीस बूक ऑफ रोमन चॅप्टर 14:5 कितें म्हणलेलें आसा. लेट अस रीड माय फ्रेंड. रोमन चॅप्टर 14:5. One man esteem one day above another esteem every day alike. Let every man be fully persuaded in his own mind. एकलो म्हणटा हो दीस म्हत्वाचो, दुसरो म्हणटा सगळे दीस म्हत्वाचे. आनी ताका लागून जेजून सांगलेलें आसा म्हजो भाव म्हणटो खरो बुजपी आत्म्यान आनी स्वतान नो सबात आनी हें पाडून नो. आनी पळयता ज्यूस रातान दीस सबात पाडटाले, फारिजेव रातान दीस सबात पाडटाले, पूण जेजून ताका म्हणल्यार तुमी देवाक ओळखो ना. हे सबात पाडून पासून म्हज्या भाव म्हणटू बायबल सांगता देवाक ओळखून आहलेले मनीस आनी जेजून ताका म्हणलां तुमी देवचाराचे पूत जावन आसा. हे सबात पाडपी मनशांक रात दीस सबात पाडपी रात दीस सिनुकान आसपी मनशांक जेजून म्हणलेलें आसा तुमी सोरपाचे पिले देवचाराचे पूत जावन आसा. हे सबात पडटा तांकां, कित्याक खरो सबात जावन आसा जेजू जावन आसा. आनी असले म्हज्या भाव म्हणटा सबार लोक आयज येयलेले आसा आनी सबार जाण शिकयता म्हज्या भाव म्हणटू तुवें सबात पाडूंक जाय, जुईसांची हेस्तां पाडूंक जाय म्हूण. आनी ताका लागून हें कन्फ्युजन म्हज्या भाव म्हणटू ह्या लोकांक खबर ना कितें डिफरंट बिटवीन चर्च आनी इज्रायल नेशन तें. आनी ताची बायल म्हज्या भाव म्हणटू आत्ते हाते पत्ते करता जाकरियाचे हाडटा मिलिनियम किंगडमाचे उजार करता कोटेशनां. आनी हें सगळें कितें जावन आसा आत्मो ना तेन्ना मनीस उलयता म्हज्या भाव म्हणटू. आनी थोडे जाण शिकयता म्हज्या भाव म्हणटू तुवें तुजी पातकां भोगसतल जाल्यार तुवें उदकाचो बॅप्टिजम घेवपाक जाय. बायबल सांगता बाय द ग्रेस यू आर सेव्ड, दॅट इज नॉट युअर सेल्फ, इट इज अ गिफ्ट ऑफ गॉड. बॅप्टिजम केन्ना जावन आसा पयलें सरवण जावन आसा. पयलो गॉस्पल आयकप आनी गॉस्पल आयकून भावार्थ धरप रिपेंटंटाक येवप आनी भावार्थ धरप आनी उपरांत तो म्हज्या भाव म्हणटू बॅप्टिजम जावन आसा मागीर. पूण आयज सबार ह्या फुटकिरे शिकयता तुवें बॅप्टिजम घेवपाक जाय पातकां भोगसतल जाल्यार. पूण बायबल सांगता बाय द ब्लड ऑफ जीजस क्रायस्ट फॉरगिव आवर सीन. विदाउट द शेडिंग ऑफ ब्लड देर इज नो फॉरगिवनेस ऑफ सीन. आनी ताका लागून म्हज्या भाव म्हणटू पॉल असल्या लोकां कोणें सबार फॉल्स टिचर म्हणलेलें आसा ताका, सुणी म्हणलेलें आसा ताका पॉलान फिलिपियन चॅप्टर 3 असले मोजेसाचे लॉ पाडोवपाक लोकांक शिकयताले. कित्याक बायबलूच ते घेता म्हज्या भाव म्हणटू आनी बायबलूच जेवन त्या लोकांक फटयता. आनी पळयता हांव देवचार हुशार जावन आसा बायबलूच जेवन दुसऱ्यांक नाडपाक. आनी ते सबार जेजूचें दाखयता, आपोसलान दाखयता आपोसलान सबात पाडलेलें आसा, जेजून सबात पाडलेलें आसा. वय जेजून सबात पाडलेलें आसा, आपोसलान पाडलेलें आसा. कित्याक तो आदलो करार जावन आसा. नवो करार केन्ना जाला जेजू खुर्साचेर ज्या दिसा मेला ते दिसा न्यू कवनंट कॉमेस जालो आसा. आनी ताका लागून बूक ऑफ हिब्रू सांगता ओल्ड कवनंट म्हणटा काडून उडयलेलो आसा. 2 कवनंट मनशाक चलोवंक शकना म्हज्या भाव बंधू. एक तितून वसोंक जाय. ताका लागून जेजून तो काडून उडोवन तेज्या जाग्यार नवो करार हाडलो आसा आनी त्या नव्या कराराक जेजून नवे लॉ दिलेले आसा ताका म्हणटा क्रायस्ट लॉ. आनी तेच पळय म्हज्या भाव बंधू आयच्या लागीं हांव तुज्या लागीं जाता तूं होरेंच क्रिस्तांव होरेंच बिलिवर. तुजी थियोलॉजी कितें आसा, तुजें टिचींग कितें आसा, असले फोटी शिकोवप. हांव पळयता बायबलाचेर म्हज्या भाव बंधू 3 भाशेचे बिलीव आसा. एक जावन आसा देवचाराचो बिलीव. देवचार म्हज्या भाव बंधू कन्फेस करता, रडटा, क्लेम करता, बिलीव करता, मिरेकल करता, नॉलेजीन बोल्लोलो आसा, विजडमान बोल्लोलो आसा. हें सगळें ताका खबर आसा म्हज्या भाव बंधू. देवाची नॉलेज ताका खबर आसा. आनी ताका जरी तर देवचाराक आनी कोणाकूय प्रिचराक पासून एग्जामीक बसोवं जाल्यार देवचाराक 100 मार्क्स पडटले बरोवपाक देवाचे विशीं, देवाची विजडम.
ओ ताका रडोंक लाव जाल्यार तो असो रडोन दाखयतलो लोकांक, नये टॅक्नीक काडून पासून तो लोकांक फटयतलो म्हज्या बाबंदो, रडोन इतले हुशार जावन आसा. आनी देंवचार असल्या प्रिचरांक, असल्या लोकांक उजार करता एंड ऑफ द टायमार लोकांक डिस्ट्रॉय करपाक. आनी हो लोक सजमता आपली क्रिस्तांव म्हणून, बॉर्न अगेन जाला म्हणून. पळय देंवचाराचें म्हज्या बाबंदो सुपर नॅचरल वर्क आसा. मनशाक फॉल्स रायचसनस दिवन, फॉल्स कन्विक्ट करून, फॉल्स साल्वेशन दिवन ताका डिसीव करून दवरपाक. आनी ताका आनी ताका कितें खबर आहा, ताका खबर आहा आपणी साल्वाद जालें म्हणून. एक्चुअली ते साल्वाद जायनासतना हे भाशेन उरलेले आसा. आनी ताका लागून जेजू सांगतालो मॅथ्यू चॅप्टर 7 नॉट एवरी वन हू सेड अनटू मी लॉर्ड लॉर्ड शॅल एंटर द किंगडम ऑफ हेवन. म्हाका सोम्या म्हणून कोण स्वर्गार भितर सरचे उपरांत तो डिटेल दिता म्हज्या बाबंदो. हे लोक जे चिंताले स्वर्गार वयता म्हूण सगळें करून, आनी जेजू ताका धांवडायता हांव तुका ओळखना म्हूण. आनी तेच भशेन 3 भाशेचे भावार्थ आसा. बिलीव, एक डिमनीक बिलीव, एक ह्युमन बिलीव, मनशाचो रिलिजन येयल्लो बिलीव जावन आसा. आनी तिसरो जावन आसा सुपर नॅचरल बिलीव जावन आसा. खाली गॉस्पल आयकॉन देव हो मनशाक फेथ दिता, ओ भावार्थ दिता. फिलिपियन चॅप्टर 1 वर्स 29 अशें बरयलेलें आसा. लिसन कितें म्हणलेलें आसा. फिलिपियन चॅप्टर 1 वर्स 29 अशें बरयलेलें आसा. अँड टू यू इट इज गिवन इन द बिहाफ ऑफ क्रायस्ट नॉट ओन्ली टू बिलीव ऑन हिम बट ऑल्सो टू सफर फॉर हिज शेक. इज गिवन. हो बिलीव कितें जावन आसा, गिवन जावन आसा. जेजो म्हणटा कोण म्हज्या फुड्यान येवपाक ना अनलेस बापान ताका हाडले बगोर. नो वन कॅन कम टू मी अनलेस द फादर ड्रॉ दॅट पर्सन. हांव कोण जावन आसा, सुपर नॅचरल बिलीव जो गॉस्पल आयकॉन मनशाक देव प्रोवायड करता म्हज्या बाबंदो. आनी ताका लागून म्हज्या बाबंदो आमी पळयता देंवचार क्लेम करता जेजूक वळखता म्हणून. देंवचार सगळें जाणा जेजू देवाचो पूत म्हूण, जेजू देव म्हूण तो जाणा. पूण तेज्या जिवितान ओबिडियन्स ना. तेज्या जिवितान कितें ना, ओबिडियन्स ना. तो केन्ना देवाक ओबे करिना म्हज्या बाबंदो. डिमन आनी देंवचार ताका नॉलेज आसा, ते देवाचें उतर आत्तें आसा पत्न करपाक जाणा. पूण देवाची उतराची सजमणी ताका ना, रायट इंटरप्रिटेशन तेज्या जिवितान ना. देंवचाराचें ते आत्तें आसा पत्न करता, ट्विस्ट करता. आनी तेज्या जिवितान केन्नाच ओबिडियन्स म्हणटा तें ना म्हज्या बाबंदो. Demon confess Jesus. Demon believe Jesus died, rose again, but they still devil म्हज्या बाबंदो. आनी तुका ही सगळें नॉलेज आसा जायत, तुका ही जेची नॉलेज आसा जायत. हे सगळें तूं लॉ पाडटा जायत. आनी बायबल सांगता लॉ पाडून कोण साल्वा जायना म्हणलेलें आसा. बूक ऑफ रोमन चॅप्टर 3 वर्स 20 पॉल सांगता बाय द डिड्स ऑफ द लॉ नो फ्लॅश इज जस्टिफायड. हुंयचेच फ्लॅश जस्टिफाय जावपाक शकना म्हणलेलें आसा म्हज्या बाबंदो. बाय द डिड्स ऑफ द लॉ कितें करता म्हज्या बाबंदो. लॉ तुका केन्ना देवाच्या मुखार रायशियस करना. लॉ तुका केन्नाच म्हज्या बाबंदो तुका देवाच्या मुखार जस्टिफाय करना, रायट करना. लॉ कोणाकूय जिवीत दिना. लॉ कोणाकूच साल्वेशन दिना. लॉ कोणाकूच ब्लेसिंग दिना. लॉ दिता हाली कर्स जावन आसा दर एका मनशाक मोडी जाल्यार. लॉ कोणाक फॉरगिवनेस दिना. लॉ कोणाकूच देवाच्या फुड्यान हाडिना. आनी लॉ केन्नाच मनशाक फ्रिडम दिना म्हज्या बाबंदो. ताका लागून तुका दर एका मनशाक जेजू जाव. नो लॉ पाडून कोण साल्वा जावपाक शकना म्हणलेलें आसा. बाय द डिड्स ऑफ द लॉ नो फ्लॅश इज जस्टिफायड. पॉल इज अ गुड एक्झाम्पल जावन आसा. सगळें लॉ पाडून, सगळें लॉ पडटालो, रिलिजन करतालो, आनी हें सगळें करूनय तो केन्ना साल्वार जावना. आनी लॉन ताका केन्ना साल्वार करूं ना. आनी ताणें बरयलेलें आसा बूक ऑफ गॅलिशियन चॅप्टर 2 वर्स 16 लिसन कितें बरयलेलें आसा तें. बूक ऑफ गॅलिशियन चॅप्टर 2 वर्स 16 आनी अशें बरयलेलें आसा. नोईंग दॅट अ मॅन इज नॉट जस्टिफायड बाय द वर्क्स ऑफ द लॉ बट बाय द फेथ ऑफ जीसस क्रायस्ट इवन वी बिलीव इन जीसस क्रायस्ट that we might be justified by faith of Christ and not the works of the law, for by the works of the law shall no flesh justify. Law पाडून केन्नाच म्हणजे जस्टिफाय जावपाक शकना. नोय म्हूण ताका फॉरगिवनेस मेळोंक शकना, तो स्वर्गार वचोंक शकना, आनी ताका केन्ना सोडून मेळोंक शकना, आनी तो हेलांत लाटोवपाक शकना. आनी हें कितें जावन आसा, मिस इंटरप्रिटेशन वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या बाबंदो. जे ए बिलिवर सबर आयज क्लेम करता आपणे बिलिवर म्हूण, आनी ताका लागून दर एका मनशाक बिलिवरांक टेस्ट कर म्हणलेलें आसा. दर एका बिलिवराक पातये नाका म्हज्या बाबंदो. टेस्ट एवरीथींग थ्रू द वर्ड ऑफ गॉड. ताची
लायंड अप तेजी टिचींग बायबलाचेर मॅच जाता आपोसलांचे टिचिंगाक मॅच जाता वो ना ती हें गरजेचें जावन आसा म्हज्या भाव बंधू. आनी आमी पळयता 3 भाशेचो भावार्थ हांवें सांगलेलो आसा. एक देंवचाराचो भावार्थ, देंवचारूय भावार्थ करता सगळें जेचेर विस्वास दवरता. आनी ह्युमन भावार्थ, मनशा वयलो भावार्थ, मनीस सांगता पूण देवाचो मोग करता, हांवें देवाचेर विस्वास दवरलो, हांवें जेजूक मानून घेता. आनी हो जावन आसा ह्युमन फेथ म्हणलेलो आसा, बिलीव. आनी तिसरो आसा तो सुपरनॅचरल गिफ्ट, ताका म्हणटा गिफ्ट. आनी हें उतर कितें केलां, पिस्तियो म्हणजे कंप्लिटली ट्रस्ट ओ फेथ ओ डिपेंड कॉन्फिडन्स, कंप्लिटली फॉल ऑन जीजस, डिपेंड ऑन जीजस, सरेंडेड जीजस. हो हें उतर उजार केलेलें आसा म्हज्या भाव बंधू. आनी ताका लागून आमी पळयता जेन्ना हो तुका बिलीव मेवता, हो सुपरनॅचरल हो गिफ्ट तुका ध्यान दिता, 10 वस्तू तुज्या जिवितान म्हज्या भाव बंधू तूं पळयतलो तुज्या रिजल्ट. आनी हे 10 वस्तू तुज्या जिवितान घडोवना जाल्यार हो तुवें भावार्थ दवरला तो स्वताचो भावार्थ न्हय. जॉन चॅप्टर 2 आमी पळयता जॉन चॅप्टर 2 आनी वर्स 23, 24, 25 थिंगा अशें बरयलेलें आसा. नाव वेन ही वॉज इन जेरुसलेम एट द पाशवर इन द फीस्ट डे मेनी बिलीव इन हीज नेम. 7 जाणांनी जेचेर विस्वास दवरलो होच तो मिसाया म्हणून, होच तो येवपाचो आसा तो मिसाया. When they saw miracle which he did, but Jesus did not commit himself unto them because he knew all men, and needed not any should testify of men, for he knew what is in men. 7 जाणांनी जेचेर विस्वास दवरलो हो ह्युमन फेथ जावन आसा, पूण जेजून आपलो विस्वास तांचेर धरूं ना, कित्याक तो विस्वास तांचो फटकीर आसलो. आनी ताका लागून म्हज्या भाव बंधू, नेक्स्ट टायम हांव सारकी डिटेल करतलो म्हज्या भाव बंधू. सबात क्रिस्तांक ओबे करपाक जाय ना तो, ही हेस्तां हें सगळें क्रिस्तान ओबे करपाचें जाय तें ओ ना तें. कॅन बिलिवर लूज ए साल्वेशन हेंवूय हांव ही मॅसेज करतलो. आनी ही सगळी देंवचार कडच्यान आयलेली शिकवण जावन आसा. आनी बायबलाचे 7 वस्तू वसीच येता म्हज्या भाव म्हणटा. आतां तें आहा तें पत्तें पूण तांकां खबर ना कॉन्टेक्स्ट कितें तें, कित्याक लागून ती वस्त सांगल्या पळय ती. आनी जर तर तूं साल्वेशन लूज जाता जाल्यार जेचो सॅक्रिफाय म्हज्या भाव म्हणटा फॉर एवर न्हू, कोणाक साल्वार करता तो हलो न्हय, गॅरंटी नाहलो सॅक्रिफाय तेजो, जनवरांच्या भाशेन सॅक्रिफाय तेजो. आनी ही जावन आसा ब्लॅस्फेमी जावन आसा. कित्याक बायबल सांगता ही कॅन सेव फॉर एवर म्हणलेलें आसा. बूक ऑफ हिब्रू चॅप्टर 7 वर्स 25. फॉर एवर म्हणजे फॉर एवर जावन आसा, कित्याक साल्वेशन डिपेंड ऑन गॉड. आनी जर तर आमी कसलें पातक करता जाल्यार आमी पळयता बिलिवर केन्ना चूक करूंक शकता, पडोंक शकता, पूण तो पातकांचें जिवीत जियोंक शकना, ती संवय त्या मेळेपणाचें जिवीत जियोंक शकना. आनी ताका लागून म्हज्या बाबा जेन्ना साल्वेशन येता तुज्या जिवितान, खरेंच रिजल्ट आसता ते साल्वेशनाचो, चेंजींग युअर लायफ. आनी जर तर हें चेंजींग लायफ तुज्या जिवितान जायना दिसाच्या दिसांनी अदीक जाल्यार ताका साल्वेशन म्हणना म्हज्या बाबा. हिब्रू चॅप्टर 7 आनी वर्स 25 कितें म्हणलेलें आसा, लिसन. Wherefore, 25, wherefore he is able also to save them to the uttermost that come unto God by him, seeing he ever lived to make intercession for them. He can save forever. आनी ताका लागून म्हज्या भाव म्हणटा ही ब्लॅस्फेमी जावन आसा. हे प्रिचर कोण शिकयता, हे लोक आयज येयलो आसा बिलिवर म्हणून. हांव मागता म्हज्या भाव म्हणटा दर एका सो कोण बिलिवर म्हणटा ताका मानून घेयनाका, टेस्ट करा ताची एग्जाम, कित्याक हेल जावन आसा रियल प्लेस. आनी ताका लागून हांव पळयता देंवचार हें सगळें कोत्ता, देंवचाराक भावार्थ आहा, तो रडोन दाखयता, मिलाग्री कोत्ता, उचोरयां कोत्ता, नॉलेज आसलेलो देंवचार जावन आसा, तेजे डिमन जेजूक कन्फेस कोत्ता, रडटा, बायबल आसता, बायबलाची नॉलेज तांकां आहा, बायबल सगळे जाणां आत्ते आहा ते पत्ते गुंडापाक, पूण ते स्टील देंवचार जावन आसा म्हज्या बाबा साल्वार जावन आहलेले. आनी तेच परी आयज सभा लोक आसा देवाचें उतर जेवन आनी ते साल्वार जाले म्हूण सांगता, ते क्लेम करता आपणे बिलिवर म्हणून, आपण स्वर्गात वयतले म्हणून, पूण ताचें टिचींग म्हज्या भाव म्हणटा तूं पडत जाल्यार आयकत जाल्यार हेजेर तूं पारकूंक शकता. तांचें टिचींग जावन आसा, डिमनींग जावन आसा, आनी हेजेर दाखयता एका देंवचारान हटोवन दवरलेलें आसा. आनी ताका लागून बायबल सांगता आमकां टेस्ट कर म्हणलेलें आसा, जज कर म्हणलेलें आसा रायटली, तांची एक्शनां, ताची वर्ड आनी ताची टिचींग. आमी पळयता जेन्ना खंयचोय मनीस देव ताका सुपरनॅचरल बिलीव दिता, बिलीव करपाक जेजूचेर, तेज्या जिवितान 10 वस्तू घडटा म्हज्या भाव म्हणटा, आनी घडपाक जाय. आनी पयलीं जावन आसा अशें जेन्ना खंयचो मनीस जेजूक ओळखून घेता आपूण पातकी म्हणून, आनी गॉस्पल आयकून म्हज्या भाव म्हणटा रिपेंटन खाता, बायबल सांगता तो एक नवी रचना जाता म्हणटा, चेंजींग कमेज
जाता म्हणटा तेच्या जिवितान ही ट्रान्सफॉर्म. देव ताका खातराचें काडीज काडून मांसाचें काडीज दिता, ओबे करपाचें काडीज दिता, न्यू काडीज दिता, न्यू नेचर दिता, जेजूची रायचसनस दिता त्या मनशाच्या जिवितान. आनी दुसरें जावन आसा म्हज्या बाबा म्हणून, जेन्ना खंयचोय मनीस गॉस्पल आयकून ओ ताका जेजून ताका बिलीव दिला जाल्यार ताच्या जिवितान ओबिडियन्स कमी जाता. देवाचें उतर तो ओबे करपाक रात आनी दीस तो देवाचें उतर आजूंक लागतलो, ओबे करूंक लागतलो. ओबिडियन्स ताच्या जिवितान आसा. पूण बायबल सांगता कोणूय तर म्हणत आपूण देवाचो मोग करता पूण ताची याज्ञा पाळिना जाल्यार हो मनीस लावयो म्हणलेलो आसा. आनी तिसरें जावन आसा म्हज्या बाब बंधू, जेन्ना खंयचोय मनीस देव ताका सुपरनॅचरल बिलीव दिता तो देवाक आपलें जिवी सरेंडेड करता दिसाच्या दिसा. ऑफर युअर बॉडी एज अ लिव्हिंग सॅक्रिफायस म्हणलेलो आसा. यू आर द टेम्पल ऑफ गॉड म्हणलेलो आसा. तुजी कूड जावन आसा पवित्र म्हणजे मंदीर, तूं आनी तुजो न्हय. यू ऑफर युअर बॉडी म्हज्या भाव म्हणू जेन्ना तुका फेथ मेवता तेन्ना, ओ बिलिव्हिंग फेथ, सुपरनॅचरल फेथ तुका, ओ बिलीव तुका देवान दिला तेन्ना. उपरांत आमी पळयता म्हज्या भाव बंधू, जोरी तर तुवें जेजूक मानून जेल्ला, ओ तुजो फेथ तुका सुपरनॅचरल देवान दिला जाल्यार देव ह्या मनशाच्या भितर फियर घालता. देवान खूब सांगलेलें आसलें आदल्या करारार म्हज्या भाव बंधू, जर्मिया चॅप्टर 32 वर्स 40 हांव ताका एक ट्रान्सफॉर्म करतलो, एक दीस नवो करार करतलो आनी ताचें काळीज बदलतलो आनी म्हज्या ह्या काळजान म्हजी फियर घालतलो, म्हजी भिरांत घालतलो. आनी फियर ऑफ द लॉर्ड इज अ बिगिनींग ऑफ द विजडम म्हणलेलें आसा आनी तें म्हाका केन्ना सोडून वयचें ना म्हणलेलें आसा. इतलो देवान म्हजो आनी तुजो मोग केला म्हज्या भाव बंधू, केन्ना सोडून वयचें ना. आनी ताका लागून जिवितान जेन्ना मनीस ताका देव ताका सुपरनॅचरल फेथ दिता, बिलीव दिता, ताचे भितर देव फियर घालता. उपरांत आमी पळयता म्हज्या भाव बंधू, जेन्ना हो मनशाक फेथ मेवता त्या मनशाच्या भितर देव सुपरनॅचरल मोग उतयता, दुसऱ्याचोय मोग करपाक. आनी ताका लागून 4 जॉन आमकां सांगता कोणूय तर म्हणत जाल्यार आपूण देवाचो मोग करता पूण आपल्या भाव भयणांक हेट करता, ताचे खबरो करता, चाडयो करता, ताचे दोळे धरून आसा, ताका तूं कारण नाशान ताका नांव डिस्ट्रॉय करता, हो मनीस लावयो म्हणलेलो आसा, फटकिरो म्हणलेलो आसा. एवरीबडी हू बॉर्न ऑफ गॉड दे नो हाव टू लव अदर म्हज्या भाव बंधू. तुका दुसऱ्याचो मोग आसा, दुसऱ्याचो मोग करता, तुज्याहून चड. आनी असलें जेन्ना सुपरनॅचरल देव ताका बिलीव दिता, देव ह्या काळजान मोग ओतयता म्हज्या भाव बंधू. आनी आमी पळयता जेन्ना ताका बिलीव हो मेवता, बिलीव सुपरनॅचरल, तो म्हज्या भाव बंधू पातकांक हेट करूंक लागता, पातकांक झगडपाक लागता, पातक करता तो स्टॉप जाता, पातकांच्या लायफ तान तो केन्ना जिवी जियेना म्हज्या भाव बंधू. दॅट्स अ ट्रान्सफॉर्मेशन टेक प्लेस इन ईच एंड एवरी बिलिवर माय फ्रेंड. आनी ताका लागून जेन्ना खंयच्या मनशाक देव सुपरनॅचरल गिफ्ट दिता, ताका कितें दिता, ताच्या जिवितान एश्युरंटूय आसता म्हज्या भाव बंधू, आपूण रियली साल्वार जालो म्हूण, म्हजें नांव जिविताच्या पुस्तकाचेर आसा म्हूण आनी आयज हांव मरो जाल्यार स्वर्गार वयतलो म्हूण ही ताचे भितर गॅरंटी देव दिता म्हज्या भाव बंधू. आनी ताका लागून म्हज्या भाव बंधू जेन्ना खंयच्याय मनशाक देव सुपरनॅचरल गिफ्ट दिता बिलीव करपाक, ही वील सेपरेट फ्रॉम द वर्ल्ड. ह्या संवसारांतलो तो सेपरेट जाता म्हज्या भाव बंधू. ह्या संवसाराक तो मोत्ता, ह्या पयशांक ताचे वीश, ताचे डिझायर ह्या संवसारान. ताका लागून बायबल सांगता डू नॉट लव द वर्ल्ड ऑर एनीथींग इन दीस वर्ल्ड. इफ एनी वन हू लव द वर्ल्ड द लव ऑफ द फादर इज नॉट इन हीम. आनी ताका लागून म्हज्या भाव बंधू तूं सेपरेट जालोलो आसा, तूं सेपरेट जालोलो आसा. ह्या संवसाराच्या मोगान संवसार पासो जियेता, संवसाराचें जिवीत जियेता, पोजोडपण करप, सोरो, सिगरेटी, ड्रग्स, मेडेपण, पोर्नोग्राफी, चेडवांकोणें, फॉर्निकेशन असलें जिवीत जियेता जाल्यार म्हज्या भाव बंधू तुजो भावार सारको न्हय. आनी न्हय जावन आसा म्हज्या भाव बंधू जेन्ना देव ताका सुपरनॅचरल हो गिफ्ट दिता बिलीव करपाक, ताच्या जिवितान 5 तरेचीं फळां आसतलीं. हांवें सदांच सांगलेलें आसा, फ्रूट ऑफ रिपेंटन्स, fruit of holiness, fruit of righteousness, fruit of dying himself, and fruit of evangelizing. ही 5 तरेची फळां आसूंकूच जाय म्हज्या भाव बंधू जर तर तुका सुपरनॅचरल देवान गिफ्ट दिलो आसा जाल्यार. कित्याक हो देव मनशाक गिफ्ट दिता आनी देव ही फळां हाडटा. आनी 10 जावन आसा म्हज्या भाव बंधू जेन्ना खंयच्याय मनशाक सुपरनॅचरल गिफ्ट मेवता तो रायट तरेन इंटरप्रेट बायबल करता म्हज्या भाव बंधू. देवचाच्या भाशेन आनी फॉल्स प्रिचरींग भाशेन आत्ते पत्तें उतर देवाचें उतर करिना. ही गॉट रायट इंटरप्रिटेशन
of the Bible. He know how to interpret, he can understand, he can know proper way how to interpret the Bible म्हज्या बाबा आदल्या त्या समयान वसी इंचे थिंगा आलोयना म्हज्या बाबा रायट तरेन उजार करतलो कॉन्टेक्स्ट कितें तें कित्याक लागून सांगलेलें आसा कोणाक सांगलेलें आसा हे 10 वस्तू तेज्या जिवितान म्हज्या बाबा घडटले आनी लिसन पॉल कितें म्हणटा फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 2 and verse 14. Natural man receive not the things of the Spirit of God, they are foolishness unto him. Neither can he know them, because they are spiritually discerned. But he that is spiritual judge all things, yet he himself judge no man. For who had known the mind of the Lord, that he may instruct him? But we have the mind of Christ. पळयला म्हज्या बाबा आनी हांव विचारता म्हज्या बाबा तुजो बिलीफ कसलो जाय तुजो बिलीफ रियल तुजें टिचींग रियल जावन आसा 10 तरेचे बिलीफ तुज्या जिवितान आसा तेन्ना 10 तरेचे वस्तू तुज्या जिवितान घडलेले आसा पयलीं कितें जावन आसा तूं चेंज जाला सुपरनॅचरल चेंज केला होली स्पिरिटान तुका येवन दुसरें जावन आसा तुज्या जिवितान म्हज्या बाब बंधू देवाचें उतर ओबे करपाचें न हाली आसपाचो बायबल ओबे करपाचो डिझायर येयलो आसा 4 John chapter 2 verse 4 सांगलेलें आसा उपरांत तिसरें जावन आसा तुजें लायफ देवाक तुवें सरेंडर केलेलें आसा दिसाचे दीस ऑफर केलेलें आसा एज अ लिवींग सॅक्रिफायस उपरांत आमी पळयता चवथें जावन आसा तुका देवाची फियर येयलेली आसा बायबल सुद्दां वर्क आउट युअर सल्वेशन विथ फियर एंड ट्रेम्बलिंग म्हणलेलें आसा भिरांत येयलेली आसा भिरांत हाडलेली आसा म्हज्या बाब बंधू आनी 5 जावन आसा तुज्या काळजान दुसऱ्याचो मोग आसा वो दुसऱ्यांक तूं हेट कोत्ता वो दुसऱ्याचेर तूं खबर घालता वो तुका मोग ना जाल्यार म्हाज्या बाबा तुजें काळीज बदलूं ना कित्याक पॉल सांगता म्हाका भास उलोवपाचें देणें आसत म्हाका सगलें आसत गिफ्ट आसत नॉलेज आसत विजडम आसत पूण म्हाका मोग ना जाल्यार आय एम नथींग म्हणलेलें आसा हांव कित्याकूच उपकारना तसलो आनी सोय जावन आसा तुका होली स्पिरिटान हेट फावत दिलो म्हज्या बाबा तो पातकांक हेट करपाक झगडपाक पातकां कोणें हेट करपाक पातक करता तें बंद जावपाक दिसाच्या दिसा सर्टिफिकेशन आनी 7 जावन आसा म्हज्या बाबा तुका एश्युरन्स मेळिल्लें आसा सरकार वचपाचें 100% जाणा तूं आयज टुमोरो जाल्यार सरकार वयतलो म्हूण तुजें नांव जिविताच्या पुस्तकाचेर आसा आनी 8 जावन आसा तूं संवसारांतलो भायर सरला मेकळो जाला संवसाराक मेला ओ तूं संवसाराच्या भाशेन जिवीत जियेता ओ तूं कॉम्प्रोमायज करता संवसाराकूय फॉल्स प्रिचरांक फॉल्स टिचरांक आनी 9 जावन आसा तुज्या जिवितान फ्रूट हाडल्या 5 तरेचे फ्रूट ऑफ रिपेंटन्स फ्रूट ऑफ होलिनेस रायचियसनेस फ्रूट ऑफ डायिंग योरसेल्फ एंड फ्रूट ऑफ इवेंजलायझिंग आनी 10 जावन आसा तुका बायबल सजमोताक रायट इंटरप्रेट करता आदिले तूं साबात पडटा अजुनूय ओ जुईसाची हेस्तां पडटा अजुनूय ओ जुईसाची चाली पडटा अजुनूय बायबल सांगता वी आर डिलिव्हर फ्रॉम द लॉ नो वन इज जस्टिफायड बाय द लॉ ऑफ मोजेस ताका लागून क्रिस्ताचे लॉ म्हणटा ते कुशीन जावन आसा आनी मोजेसाचे लॉ म्हणटा ते कुशीन जावन आसा दे आर नॉट द सेम माय फ्रेंड आनी हे खबर आयज घराघरांनी भोंवता म्हज्या बाब म्हणटू ओ प्रिचींग करूंक भोंवता कितें जेवन फॉल्स मॅसेज जेवन फॉल्स स्पिरीट घेवन एंड दे डिस्ट्रॉय मेनी म्हज्या बाब म्हणटू आनी इट्स नॉट ओन्ली दॅट वन आनी तेंच न्हय ते आपुणूच हटोवना ताणें दुसऱ्याकूय हटयलेलें आसा आनी दुसऱ्याकूय इफेनाचे आटेन येयलेलें आसा म्हज्या बाब म्हणटू आनी ताका लागून जेजू म्हणटा आमी पळयता मॅथ्यू चॅप्टर 7 नॉट एवरी वन हू सेड अनटू मी लॉर्ड लॉर्ड शॅल एंटर द किंगडम ऑफ हेवन बट ही दॅट डू द वील ऑफ माय फादर वील ऑफ द फादर कितें जावन आसा जेजूचें आयकोवपाचें हो म्हजो मोगाचो इंचून काडलेलो पूत ताचेर म्हजें दादूसपण आसा ताचें आयका म्हणलेलें आसा न मोजेसाचें मोजेसाचें लॉ देवान दिलेलें त्या प्रेडाक म्हज्या बाब बंधू आनी आयज आमी पळयता जेजूचे लॉ हांव पळयता जेजूचे लॉ 10 मानमेंट आहले तितूंतले 9 मानमेंट परतून चर्चीक दिलेले आसा म्हज्या बाब बंधू सबात म्हणटा तो केन्ना दिवं ना तुका आनी म्हाका तो जुईसाची सायन जावन आसा होरो एक दीस मिसाय येवन तुमकां रेस्ट दितलो आनी ताका लागून जेजू म्हणटा कश्ट वयतलें तूं भायर पडलें तूं म्हजेशी यात हांव तुमकां समाधान दितां हांव तुमकां होरें रेस्ट दितां हांव तें रेस्ट जावन आसा जे कामांनी आनी कोन्यांनी तुका मेळोंक शकना सरकार वचपाचें रेस्ट तें हांव आनी ताका लागून बूक ऑफ हिब्रू चॅप्टर 4 आमकां सांगता ती डिटेल आनी जेजू म्हणटा नॉट एवरी वन हू सेड अनटू मी लॉर्ड लॉर्ड शाल एंटर द किंगडम ऑफ हेवन And Jesus said, many will say unto me that day, Lord, we not prophesy in thy name, Somya, and तुज्या नांवान
संदेश दिला न्हू हे प्रोफेस जावन आसा, हे प्रिचर जावन आसा, पास्टर जावन आसा. एंड हॅव कास्ट आउट डेवल्स, तुज्या नांवान देंवचार काडले मिनिस्ट्री आहलेले मनीस जावन आसा. एंड इन दाय नेम हॅव डन मेनी वंडरफूल वर्क्स, तुज्या नांवान आमी सबार मिलाग्री केली न्हय लॉर्ड. आनी हेच्या बरोबर म्हज्या बाबा एकलेच ना, सबार चर्चीलो लोक तेच्या फाटल्यान चलोन येता, सबार लोक हे प्रिचराच्या फाटल्यान हा हेलान वचपाक. आनी तेका लागून म्हजे बाब म्हणतो पॉल सांगता, तुमच्याच भितरले लाणगे उजतले, among your own self will be false preacher and false teachers going to come and twist or perverse the word of God and deceive many. आनी एक कितें जावन आसा ताका गिफ्ट आहलेलें म्हजे बाब म्हणतो, देंवचार काडपी. आनी देंवचारूय पळय आमी पळयता देंवचार हुशार जावन आसा हांकां नाडून दवरपाक. गिफ्ट आहलेले, मिरेकल करपी, प्रोफेसर करपी, विजन. सिल्वराज एनादर जावन आसा फॉल्स प्रोफेस. सिल्वराज तो स्वर्गार वचून परतून येता म्हजे बाब म्हणतो, विकाक 2-3 पाट वयताच मिटींग आसा जाल्यार स्वर्गार, आनी ताका देव वताच आनी परतून येता आनी घोटी शिकयता सिल्वराज आनी असले. आनी ताका लागून म्हजे बाब म्हणतो जेस ताच्या तोंडार मारतलो आनी म्हणटलो, आय वील प्रोफेस अनटू देम, आय नेवर न्यू यू, डिपार्ट फ्रॉम मी, ही वर्क ऑफ इनिक्विटी. आमी पळयता जेजू ताका वळखता एज अ देव म्हणून, पूण रिलेशनशीप जेजू म्हणटा हांव तुमकां वळखना कोण ते. जेजून कितें सांगलेलें आसा, वर्क ऑफ इनिक्विटी. कितें दाखयता म्हज्या बाब म्हणतो वर्क ऑफ इनिक्विटी म्हणजे न्हू तांकां केन्नाच ट्रान्सफॉर्म देवान जेजून करूं ना भितरलें. ओ पवित्रत्व येवन ताका नवें जिवीत दिवना, ताचो नेचर बदलूं ना, ताका लागून ते स्लेव ऑफ सीन जावन आसा. वर्क ऑफ इनिक्विटी म्हणलेलें आसा, दे आर द स्लेव ऑफ सीन. आनी ताका लागून म्हज्या बाब म्हणतो जेजू ताका धांवडायतलो हें सगळें करूं. कित्याक बायबल सांगता सबार जाण जेजू म्हणटा म्हाका त्या दिसा म्हणटाली, जेजू हांव हें कोत्तलो तें कोत्तलो, आनी जेजू म्हणटालो हांव तुका वळखना. तूं साबात पाड, स्टील यू आर द चायल्ड ऑफ द डेवल माय फ्रेंड इफ यू नॉट रिपेंट. तूं फेस्तां पाड, स्टील यू आर द चायल्ड ऑफ द डेवल माय फ्रेंड इफ यू नॉट रिपेंट अँड कम टू द क्रॉस. क्रॉस जावन आसा ओन्ली होप दवर एका मनशाक, जें जुईसांच्या लोंगांनी तुका करूंक घडोवना आनी जें लॉ तुका करूंक शकना. Jesus can do for you, my friend, if you repent today and come to the cross only one way. And ताका लागून Paul, आमी पळयता प्रिचींग करतना सिनेगॉगान, he warning the Jews, my friend. Listen, कितें म्हणलां. Book of Acts, chapter 13, verse 38 and 39. Be it known unto you, therefore, men and brethren, that through this man, through this Jesus, is preached unto you, कितें, forgiveness of sin. जेजू वरवीं तुका पातकांचें बक्षण मेवता, न बॅप्टिजमान, न हुंच्या मिसांनी तेरसांनी, न हुंच्या कामांनी कोन्यांनी, ना पातकांच्या बक्षणे खाली जेजू वरवीं मेवता म्हज्या बाब म्हणतो. कित्याक जेजू जावन आसा आमच्या दर एका मनशाच्या पातकांचें बक्षणें जावन आसा, तेजें रगत आरोयले शिवाय पातकांचें बक्षणें ना म्हणलेलें आसा. लिसन, वर्स 39. By him all things believe are justified from all things from which he could not be justified by the law of Moses. मोजेसाचो लॉ तुका केन्ना जस्टिफाय करूंक शकना म्हणटा. तूं कितलेंय बेस्ट जिवीत जी, तूं साबात पड आनी हें वाड म्हजे बाब म्हणटो वेस्ट ऑफ टायम जावन आसा. तो फुरसाचेर मेला ताणें साबात पाडूंक ना, तो चोर जावन आसा, कहलें जिवीत जियोना, मेळ्ळेपणाचें जिवीत जियेलो. पूण तो सगळ्यांच्यान पयलो न्यू टेस्टमेंटान म्हज्या बाब म्हणटा स्वर्गार गेलो, कित्याक ताणें एकल्याकूच जेजूक उलो मारलो देखून आनी तेजेर ट्रस्ट जालो देखून. आनी ताका जेन्ना तो रिपेंट जालो तेन्ना पवित्र आत्म्यान ताका भावार्थ दिलो जेचेर विस्वास दवरपाक. आनी ताका लागून म्हज्या बाब म्हणटा डू नॉट बी डिसीव माय फ्रेंड, दीस कॉल सो कॉल बिलिवर्स. आमी पळयता कॅथलीक फटवले, जाहोवा विटनस फटवलेले आसा, बूक ऑफ मॉर्मन सगळे फटवलेले आसा. पूण हे डेंजरस जावन आसा एंड टायमार सो कॉल बिलिवर्स माय फ्रेंड. एग्जाम त्या तेजी टिचींग आनी तेजें इंटरप्रिटेशन आयक म्हज्या बाब म्हणटो, शिंतीत दवर अँड डू नॉट बी लेड अँड डू नॉट बी गो हेल विथ दीस फॉल्स चर्चीस म्हज्या बाब म्हणटो. कित्याक जेन्ना तेजी फटकीर शिकवण आसा तेन्ना ताका रॉंग स्पिरिटूय आसा म्हज्या बाब म्हणटो. कित्याक फटकिरी शिकवण येता खाली रॉंग स्पिरिटा वरवीं आनी रॉंग मेसेजा वरवीं. द बायबल सेड माय फ्रेंड ओन्ली वन थिंग, salvation is by grace alone and not yourself. It's a supernatural gift down as salvation belong to the Lord. You cannot be saved any other way. तूं स्वर्गार केन्नाच पावंक शकना खोल्या कामांनी कोन्यांनी ना. साल्वेशन जावन आसा देवाची फुकट देणें. तूं तेर्स कोर, मिसां कोर आनी कितेंय कोर, कसलें जिवीत जे म्हज्या बांदो, यू वील गो स्ट्रेट इन हेल.
And hell is a real place people can go. तूं साबात पाड आनी पळयता हांवें जुई सगळे साबात पाडून म्हज्या बाबंदो आयज हेलान किंवच्यान बोबाड मारता ही फेस्तां करून कित्याक ताणें जेचेर विस्वास दवरूं ना कित्याक जेजू जावन आसा एकूच वेळ जावन आसा स्वर्गार वचपाक एकूच वाट जावन आसा सोत आनी जिवीत जावन आसा आनी देवान प्रोवायड केलां साल्वेशन खाली बाय ग्रेस एलोन फेथ एलोन आनी क्रायस्ट एलोन तूं प्रिचर जा खंयच्या चर्चीन आसा जायत बॅप्टिस्ट पेंटिकॉस्टल कॅरिझमॅटीक माय फ्रेंड डज नॉट मॅटर माय फ्रेंड टू गॉड if you do not have the right message, right gospel, right teaching, it's proof, my friend, you are on the way of hell. Exam कर तुझ्या जिविताची चौकशी कर. Examine yourself whether you on the faith or not. कसलो भावार्थ तुका आसा? What kind of faith you have? Demonic faith? जो कन्फेस करता जेजूक हांवें मानून जेला जेजूक म्हणून रोडटा पासून किंवच्या पासून मारता बोबाड पासून मारता. Demonic faith? Or human faith? Or supernatural faith from God? Ask yourself, test yourself. Praise God.